देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक शांती सेमत्रीन दादेक मान करून हो दीस आमी सुरू करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका म्हणलें गीत गावन समी ह्या जेजूक भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. आमच्या कांताराच्या बुकांत दैवीक गायना कांताराच्या बुकांत K10 K10. तुझी स्तुती गायता, तुझो उपकार वावरता, तुका दिन वाजता, तुका परगडता, तुझ्या उतरांच्या उजवाडांत धांवन येता, तुका मान आनी महिमा दिता. हालेलुया.
करेजमाच्या दिसांनी आमी आसा, प्राच्यताच्या काळार आमी आसा. आमी नियाळ करता चड आनी चड. करेस्म म्हळ्यार कितें, प्राच्यताचो काळ म्हळ्यार कितें. इंग्लिशांत आमी म्हणटा लेंट, LENT. अपुरबायेन आमी नियाळ करता. L म्हळ्यार लॉंगींग, E म्हळ्यार एंगेज, N म्हळ्यार न्यूट्रलायजेशन, T म्हळ्यार ट्रान्सफॉर्मेशन. करेजमाच्या वेळार हांवें सोमयाक ताणें जाय, सोमयाक लाले जाय. हांवें सोमया थंय एक जाय जाय, एंगेज टू जीसस, एंगेज टू इटर्नल लायफ. न्यूट्रलायजेशन, संवसारी जे कितें आकर्शणां, वंदवण्यो, ओडण्यो, ताळण्यो आमकां चिडकल्यात, तांतलें आमी अलग जाय जाय. एक पवित्र न्हाण आमी न्हाय जाय आनी आमचें तें संपूर्ण बदलावण येजय. ट्रान्सफॉर्मेशन, ट्रान्सफिगरेशन, रुपांतर आमच्या जिविताचें जाय जाय. तर सोमया समोर हो नियाळ आमी करया. सोमया म्हज्या तुका हांव ताणेलां, आसरो सोदून तुजो आयलां. हें अपुरबायेचें गीत आमी गावया. आमच्या कांताराच्या बुकांत O11 सोमया म्हज्या तुका हांव ताणेलां, आसरो सोदून तुजो आयलां. मोजा तुका हांव ताणेलां, सोम्या मोजा तुका हांव ताणेलां. आसरो सोदून तुजो आयलां, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयलां. आसरो सोदून तुजो आयलां, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयलां. सोम्या मोजा तुका हांव ताणेलां, सोम्या मोजा तुका हांव ताणेलां. कोणा लागीं सोम्या वसो आमी, तुजे लागीं आसात वत्रां जिविताची. कोणा लागीं सोम्या वसो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तुज्याच वत्रान म्हाका पवित्र, तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर, तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. सोम्या मोजा तुका हांव ताणेलां, सोम्या मोजा तुका हांव ताणेलां. सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो, जिविताचे वाटेन म्हाका चलोन व्हरचो. तूं सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो, जिविताचे वाटेर म्हाका चलोन व्हरचो. तुज्याच आत्म्यान म्हाका पवित्र, तुजे कृपेन जियेंक म्हाका फावो कर. तुज्याच आत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपेन जियेंक म्हाका फावो कर. सोम्या मोजा तुका हांव ताणेलां, सोम्या मोजा तुका हांव ताणेलां. आसरो सोदून तुजो आयलां, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयलां. आसरो सोदून तुजो आयलां, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयलां. सोम्या मोजा
तानेला मोगाचेनो सोमयाक आमी तांदीत आसतना सोमींस आमची थान भगयता. खरेंच म्हज्या दिसांनी आमी आसा, प्राच्यताच्या काळार आमी आसा. आज खरेंच म्हजो 21वो दीस, 21st डे. आयच्या दिसाचो नियाळ जावन आसा. थँकफुलनेस, ग्रेटफुलनेस, उपकारी मनाचें जावचें, उपकारी मनाचें जावचें, आभारी मनाचें आमी जावचें. तेसलोनिकांकारांक बरयलें पयलें पत्र 5:18 बोळ. देवाचें उतर म्हणटा, सोर वाटांनी देवाक अर्गां दिया. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन देवाक हेंच जायजय. सर गडितांनी देवाक अर्गां दिया. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जायजय. कोलोसेकारांक बरयलें पत्र 3:15 बोळ. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी राज करून दी. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. त्या शिवाय उपकारी मनाचे तुमी जाया. तर देवाचें उतर आमकां उपकारी मनाचें जावंक, आभारी काळजाचें जावंक आपोवणें दिता. इंग्लिशांत आमी आयकलां, ग्रॅटिट्यूड इज द एटिट्यूड ऑफ द हार्ट. पूण सबार जाणांक उपकारी मनाचें जावंक जायते कस जाता. कित्याक तांकां भोगता आपूण इंडिपेंडंट, आपूण स्वतंत्र, म्हाका जाय तशें दियेता. कोणाय की हांव सलाम घालिना, कोणाय की हांव अर्गां दिना, कोणायचो उपकार हांव बावडना. पूण मोगाचें न्हू, तशें जायना. आमकां देवान रस्तो आसतना स्वातंत्र्य आमकां दिलां होय, पूण देव जावन आसा खरी दाखवाल आमी जावन आसा ताचे फांटे. ताचे थंय एकवटान रावल्यार मात्र जिवीत भरोन ओमताच्या बापान आमी अनुभव करता. ताचे तावन मेकळे जाल्ले आमी सुकोन गेल्ल्या फांट्या बरी आमी जाता. अर्गां आनी होगलाप दिल्ल्यान जायतें बरेंपण आसा. अर्गां आनी होगलाप दिवंक मोगाचें न्हू, आमकां पयशांची गरज ना, आमच्या वेळाची गरज ना, ह्या आमच्या वर्त्या सक्तेची, आमच्या प्रयत्नाची गरज ना. केवळ जाय आमच्या काळजाचो मनोभाव, आमच्या मोतीचो मनोभाव, आमच्या भितरल्या अस्तित्वाचो मनोभाव. अर्गां होगळापाचे आमी जाल्ल्या वेळार, उपकारी मनाचे आमी जाल्ल्या वेळार जायते तांतूं आमकां लाभ आसा, फायदो आसा. पयलो फायदो जावन आसा, इट ओपन्स द डोर टू रिलेशनशीप. संबंधाक थंय दारां उक्तीं करता. ह्या दिसांनी आमचो पापसाई फ्रांसीस इराक गेला. आमकां सगळ्यांक एक वर्त दादोसकाय संतोश. कित्याक आमच्या पवित्र पुस्तकांत आमच्या भावार्था प्रमाणे आब्राहाम कालदेयाचे ऊर म्हणल्या गांवांत तावन भायर सरलो. इराक म्हणल्यार त्या जाग्यार आसा तो गांव, ऊर. थंय सावन आब्राहाम भायर सरलो. आब्राहाम देवाक सदांच उपकारी मनाचो जावन आसलो. कित्याक तो आकाशाचेर पळयतलो, आकाशाच्या नेकेत्रांक तो मेजतलो. नेकेत्रां जावन आसात गुर्त काळोखांत तावन उजवाडाक. नेकेत्रां काळोखांत प्रकाशतात. आब्राहामाचें जिवीत काळोखांत प्रकाशलें, कित्याक नेकेत्रां तांणी मेजलें आनी देवाचीं आशिर्वादां तशींच अगणीत म्हणून तो पातयेलो. आनी त्या गांवांत ह्या दिसांनी एक वर्ती साक्ष मोगाचें न्हू, आमी ती पळयता, वाचता, ह्या त्या विशयांत आमी नियाळ करता. आनी ती जावन आसा दोगां जाणां भयण्यो. एकल्याचें नांव मरियम आनी एकल्याचें नांव मर्सी. मरियम आनी मर्सी दोगांयकी तांचो धर्म बदलिला. ती क्रिस्तांव जाल्ल्या म्हळ्यार आरोपाचेर जैलांत घाल्लें जावन आसा 2009 इसवेन. सबार म्हयने सबार दीस जैलांत ती आसली. उपरांत देवानच तांकां भायर येवंक तांकां फावो केलें. आज ती सुवार्ता परगट करना आसात आनी व्हडा संख्यान चड आनी चड लोक तांचे सांगता क्रिस्तांव वळखतात. आनी ती म्हणटात तांणी समया जेजूक आपणा सोंसो सोडवणदार म्हूण स्विकार करूंक. कारण तांणी सबार धर्मांनी सबार थरान मागणें करचें पळयलें. थंयसर संबंद नातलो. जेन्ना समया जेजू क्रिस्ताक ती वळखली, तांणी म्हळें समी जेजू क्रिस्त नीज देव, ताचे थंय आमी संबंद दवरयत. ताका अर्गां आनी होगळाप दिल्ल्या वेळार आमी आमच्या भाव भयणीक आमी अर्गां आनी होगळाप दिता. अशें माया मोगाच्या एकवटांत आमी जियेता देवा थंय आनी एकामेका थंय. कितली अपुर्बायेची चिंता मोगाचें न्हू. निरंतरी देवाक आमी अर्गां आनी होगळाप दिवचें. ताणें आमच्या लागीं दवरल्या संबंदा खातीर. खंयच्याच पंब्या पुजांत, मुर्ती पुजांत, माट मंत्रांत या पितेसपणांत या खंयच्याच दुसऱ्या धर्मांत नाचल्या जातलो संबंद समया जेजू थंय आमकां देवा थंय आमकां मेळटा. दुसरें जावन आसा इम्प्रूव्ज आवर फिजिकल हेल्थ.
उपकारी मनाचे जाल्ल्या वेळार मोगाचें आमकां बरी भलायकी मेळटा. मोतीची बरी भलायकी पयलें, काळजाची बरी भलायकी दुसरी, ताजे उपरांत when we have this psychological good health, सगळ्या कुडींत आमकां निरंतरी बरी भलायकी वाळोवंक सुरू जाता. देखून मोगाचें आमी उपकारी मनाचे आमी जावंक फावो. तिसरें जावन आसा, इट इम्प्रूव्स आवर सायकॉलॉजिकल हेल्थ. आमी उपकारी मनाचे जाल्ल्या वेळार आमची मानसीक बरी भलायकी बरी जाता. कित्याक वैज्ञानीक संशोधना प्रमाणे, अकॉर्डिंग टू सायंटिफीक सर्वेज, सायंटिफीक डिस्कवरीज, आमचे थंय उपकारी मन नातल्या वेळार राग, हगे, मोसोर, जिद्द, द्वेश असलें चिंतना आयल्या वेळार आमचे थंय एका तरेचे टॉक्सीक, एका तरेची विखाळ हॉर्मोन्स आनी विखाळ केमिकल्स उत्पादन जातात की त्या वरवीं आमकां जायत्या तरांची पिडा येता, जायत्या तरांचे बांदपास जातात. पूण जेन्ना आमी उपकारी मनाचे जाता, आमच्या तोंडार हांसो येतात, आमच्या कुडींत एक नवें उमेद येता, नवें तरणाटपण येता, नवें एक उल्हास आमचे थंय येता. हे सगळें टॉक्सीक, सगळे रितीचे वीक केमिकल्स, हॉर्मोन्स थंयसर सकला देंवतात, उणें जातात आनी त्या वरवीं आमकां मानसीक बरी भलायकी, भावनात्मक बरी भलायकी आमकां मेळटा. आनी चवथें जावन आसा, आमचे थंय मोगाचें दया आनी काकूत वाडयतात. देखून उपकारी मनाचे व्यक्ती केदाळे दयाळ जावन आसात, काकुतीचे जावन आसतात. मादर तेरेसा थंय आमी पळयता, दुबळ्या धाकट्या थंय, गताधरणांतल्यान थंय, तत्वार आसल्यान थंय आपणाकच समर्पण दितात. पंचवो फायदो जावन आसा, मोगाचें एक बरी रातीक न्हीद पडटा. जे कोण उपकारी मनाचे आसा तांकां न्हीद पडटा. जे कोण अनुपकारी जावन आसात तांकां न्हीद पडना. नाका जाल्लीं चिंतना, नाका जाल्लीं भोगणां तांकां वेडो घालतात. केदाळे कोणाचेर फारीकपण घेवच्या विशयांत, या कोणाचे खोडी काडच्या विशयांत, कोणाची झडती करच्या विशयांत, असलेच संगती विशयांत मोगाचें तांचें मन आनी काळीज केंद्रीकृत जावन आसता. सो फायदो जावन आसा, आपणा थंय सेल्फ इस्टीम वाडटा. सेल्फ इस्टीम म्हळ्यार आपणा थंयच एक बरो मनोभाव, आपणा थंयच एक गौरव, स्वगौरव वाडटा. देवा थंय गौरव, एकामेका थंय गौरव आनी आपणा थंय गौरव. देवाचो भुरगो हांव, सासणीक जिविता खातीर असलेलो हांव, सांता भक्तां सवय आंज बड्यो सवय सासना सरकार जिये जाय असलो हांव म्हणटा आसतना मोगाचें आमचें थंय एक तें सेल्फ एस्टीम, स्वगौरव वाडटा. देखून मोगाचें आमी उपकारी मनाचे आमी जावया. सोमया जेजू तावन आमी शिकया. सोमी जेजू उपकारी मनाचो जावन आसलो. हर एक पावटी तो मागणें करता आसतना तो दोनी हात वयर उबारतलो आनी म्हणटलो, बापा सर्गा संवसाराच्या धनिया, हांव तुका अर्गां दितां, अर्गां दितां म्हणून तो मागणें सुरू करतलो. देखून मोगाचें अर्गां दिवन तो मागणें सुरू करता आसतना मेल्ल्या लाजराक मरोन 4 दीस जाल्ले जाल्यार ताजें मांस कुसलेलें जाल्यार, ताजी हाडां सयत विंगड जावंक सुरू जाल्लीं जाल्यार, हाडां सयत विरोंक सुरू जाल्लीं जाल्यार मोगाचें सोमया जेजू बापाच्या सक्तीन लाजराक जिवंत उठोवंक शकता. तर मोगाचें आमी उपकारी मनाचे जाल्ल्या वेळार नव्या जिवान, नव्या बळान, नव्या सक्तीन, नव्या उमेदीन आमी भरतल्या. तर मोगाचें दोळे आमी धांपया. सोमया जेजू लागीं आमी मागया, उपकारी मनाचे आमकां कर सोमया जेजू. तुज्या काळजा बरी आसलें काळीज आमचें थंय रस सोमया जेजू. आमच्या सर्गींच्या बापा थंय उपकारी मनाचे आनी ताचे थंय संबंध दवरून येवंक. आमच्या भावा भयणी थंय उपकारी मनाचे, सगळ्या प्रकृती थंय उपकारी मनाचे, जिवीतच उपकारी मनाचें जावन जियोंक आमकां फावो कर. काळजांत हांव तुका अर्गां दितां बापा, काळजांत हांव तुका अर्गां दितां जेजू, काळजांत हांव तुका अर्गां दितां. आत्म्या म्हणलें तें गीत गावया आनी आमचें उपकारी मन देवा थंय आमी दाखोवया. काळजांतावन तुका अर्गां दिता, काळीज म्हजें तुका आज भेटयता. काळजांतावन तुका अर्गां दिता, काळीज म्हजें तुका आज भेटयता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता बापा, आज भेटयता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता बापा, आज भेटयता.
जाणता तुका अर्गां दिता जिवीत मोजे तुका आज भेटयता काळजांतावन तुका अर्गां दिता जिवीत मोजे तुका आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता मोगाच्यानं थोडो वेळ आमी करची आं देवाक आमी नीज जावन काळजान जावन अर्घ आनी होगलाप दिवं आमच्या जिवितांत देवान जें कितें केलां एक भाव आयवन म्हणलो सौदी अरेबिया आसा तो देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता मुंबय आसतना ताका जायते रीण आसलें जायते आर्थीक अडचणी समस्या आसले जायते तरान कश्टां संकश्टांत तो आसलो जाल्यार देवाक ताणें उलो मान रेतेर करता आसतना देवा लागीं संबंद दवरता आसतना देवान ताचेर सरगुप्तकन आशिर्वाद केलो आनी देवानच ताचेर बेसांव घालें त्या सांकळींतलें त्या आर्थीक अडचणीच्या बांदपासांतल्यान देवान ताका सुटका दिली तो गांव सोडून गांवां येवंक ताका देवान फोव केलें आनी गांवां आयल्या उपरांत तो काजर जालो काजर जाल्या उपरांत ताची बायलेक एक्सिडेंट जावन बायलेचें हाड मोडलें काजराच्या सुरवेर जायते कश्ट संकश्टांनी अनुभव करीचे पडलें काम नासलें पयशे नासले पूण देवान ताका हांगा तावन आतां सौदी अरेबिया व्हेलां आनी थंयसर तो काम करना आसा संगती बदलोन आसात बरें काम आसा आतां बरो सांबाळ आसा पत्नीक भायल्या गांव व्हरूंक तो प्रयत्न करना आसा आनी कुटुंबाची आर्थीक परिस्थिती सुदरोन आसा तो देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आसा आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवं कितली आश्चर्यां वेजमितां अजापां देवान आमच्या जिवितांत केलां आनी एक भयण जसिंता म्हणली भयण देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता ब्रेस्ट कॅन्सर जालें डॉक्टरांनी आशा सांडली सगळ्यांनीतल्यान तें विस्तारलेलें पण देवाक उलो मारता आसतना देवा लागीं संबंद दवरता आसतना खऱ्या दाखवाली हांव न्हू ती गूण करची कृपा तिचे थंय वाडली आपुरबायन म्हणल्या बरी तें ऑपरेशन जालें सुलाबायन म्हणल्या बरी तिका सोसूंक कृपा मेळ्ळी म्हणटा रेडिएशन केमोथेरपी सगळें करूं आनी आतां डॉक्टर्स म्हणटात तुका संपूर्ण बरी भलायकी लाभल्या ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता आपल्या पती सवें आपल्या कुटुंबाच्या सांद्या सवें आपल्या भुरग्यां सवें देवान म्हाका म्हजो जीव फोंडांतलो निवारलो म्हणटा आनी एका भयणीचें गर्भाचें ऑपरेशन आसलें कॅन्सर ऑपरेशन बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर निर्मळा म्हणली भयण पयस तावन शोलापूर तावन देवाक हांगासर सांगता अर्घ आनी होगलाप दिता टीव्ही मुखांत तिणें आराधनांत वांटो घेतलो सोमयाक तिणें उलो मारलो आग्रा तावन एक कुटुंब देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता कश्ट संकश्टाच्या वेळार देवान ताका निवारलो व्हड अडचणी तांकां आसली परगांव वचोंक आसलें कॅनडा वचोंक जाता की ना म्हणून ह्या कोरोना व्हायरस कर्गाच्या समयारच विजा जाल्ली एक्सपायर जाल्ली परतून रिन्यू करून देवान ताका फोव केलें आनी आतां परगांव वचोन कॅनडा वचोन थंयसर ती वावर करना आसात देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप जर्मनींत आसली एक भयण थंयसर कोरोना व्हायरस आयल्या वेळार ताचें शिकप जावन आयिल्लें ताका विजा एक्सटेंड जाता की काम जाता की ना म्हणून भिरांत आसली अजापांनी म्हणल्या बरी कोणाकय काम नासल्या वेळार त्या भयणीक तरणाट्या चेडवाक गेल्ल्याक काम थंयसर जालां कितलेशे मोगाचे न्हू कितलेशे साक्षी आसात कितलेशे अजापां वेजमेतां अद्भुतां देवान केल्यात त्या देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका अब्बा बापा अर्घ आनी होगलाप तुका अब्बा बापा अर्घ आनी होगलाप तुका पवित्र आत्म्या अर्घ आनी होगलाप तुका पवित्र आत्म्या मोगाच्यान आमी मागया जॉन मोंतेरो पासून दुल्सीन आनी बेन्नी डिसोसा पासून तांच्या कुटुंबांत सगळ्यांक कोरोना आयला असल्यांची सगळ्यांची नांवां वाचून हांगा ना थोडी भियेतात सगळ्यांनी हांगासर मागणें करून उलो दिला पूण तांची नांवां वाचून सांगून समळा बॉम्बेंत मँगलोरांत बहरेनांत कुवेटांत दुबयंत सौदी अरेबियांत कॅनडांत सिंगापुरांत ऑस्ट्रेलियांत जायत्या जाग्यार सगळें कुटुंबच एका जाग्यार एका कंपनींत काम करनासली एका बँकांत त्या बँकांत काम करताले सगळ्यांक आनी तिका एकल्याक सोन ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता पूण भियान ती म्हणटा म्हज्या सांगात्यांक राख देवा तांच्या खातीर आमी मागया मोगाच्या न्हू फेलिक्स म्हणल्यार सर्जरी आसा ह्या हप्त्यांत युरेथ्रोप्लास्टी आनी तो एका हप्तो आस्पत्रेंत आसचो पडटा ताजे पासत आमी मागया फेलिक्सा पासत आमी मागया जेनिसिया कुटून पासत आमी मागया जेनिका पासत जानिसा पासून मागया ताका फायब्रॉइड्साचे समस्या आसात ओवेरियनचे समस्या आसात म्हयन्याच्या रक्तस्रावाची समस्या आसा काजर जालां भुरग्यांचे देण्याक अडखळ आसा ताचे खातीर आमी मागया निर्मला फोटाडो आनी तेच्या मोगाच्या मनशां पासून मागया कोविड-19च्या सर प्रभावांतल्यान देवान तिका राखत्या खातीर आनी सबार जाणांक जॉन मोंतेरो पासत आनी सबार जाणांनी नांवां दिल्यां सगळ्यांची नांवां वाचून सांगूं जायना मोगाच्यान एक घडीभर दोळे जावन पूण कोणा पासत आमी मागूंक फावो गी तांच्या समेस्त खातीर आमी मागया
काळजांत हांव तुका अर्गां दितां. काळजांत हांव तुका अर्गां दितां. सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दितां. सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता, आत्म्या आज भेटयता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता, आत्म्या आज भेटयता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता, बापा आज भेटयता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता, आत्म्या आज भेटयता. हालेलुया. Alleluia, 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 Alle, Alleluia, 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 Alle, Alleluia, Alleluia, Alle, Alleluia. Alleluia, alle, alleluia. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागता. आयच्या मिसाचे इरादे अशे जावन आसात. जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस पेटयता रोनाल्ड रॉड्रिगस मँगलोर तावन, वियोद डिसिल्वा कलिना तावन, बेनी पिंटो कल्वा तावन, सिल्विया एस्तान्ज बँगलोर तावन. आनी तशेंच अर्गां मिसां पेटयतात विन्सेंट रॉड्रिगस पनीर तावन, सांतोनी शामनाक शांती अरुण फर्नांडीस बॅरिन तावन, रिचर्ड रॉड्रिगस मर्सी रॉड्रिगस बँगलोर तावन, प्रमिता डिसोजा अंबरनाथ तावन. आनी तशेंच इराद्या बसोत मिसां पेटयतात जिसिंता मॅनेजर्स कुवेट तावन, बऱ्या भलायके खातीर रेशमा सिक्वेरा मुद्रांगडी तावन. सरिल्ले आत्मे बसोत आमी विशेष रितीन मागया. पुलगोदनींतले आत्मे बसोत मीस पेटयता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन, वेरोनिका पेरेरा मुंबय तावन, देवादीन अपोलिन सिक्वेरा, देवादीन रोनी डिसोजा आनी रिटा कस्तेलिनो ताने तावन, देवादीन रिचर्ड सिक्वेरा कंकनाडी तावन, देवादीन लॉरेन्स डिसोजा मँगलोर तावन, देवादीन सुनील मस्कारेनास मुंबय तावन, देवादीन मौरीस आनी मॅगदलीन पिंटो बँगलोर तावन. हे सर्व इराद्या बसोत आनी आमच्या इराद्या बसोत आमी मागया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. प्रवेश गीत आमच्या दैविक गायना बुकांनी गीत नंबर A26 528 पेज नंबर 28. सोम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटोंच्या बलिदान, स्तुती तुझी गायतावा मी तुरबेन नादान, भक्ती पुरबेन माना. दयाळ बापोय तू आमचो दिमो काकुळतीसो, वेची शेळी आग्राकसो
जातू राखणो आमचो सोम्या तुझ्या या मंदिरात जमल्या भेटोंच्या बलिदान स्तुती तुझी गायतावा मी तुरबेन नादान भक्ती तुरबेन मला बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, आमचो सर्गीचो बाप दयाळ खणवळो मोगाळ आनी वर्त्या काकुळतेन भरलोलो. आमी कसलीय पथकां केल्यार आमी खरेपणी ती उसारल्यार तो आमकां सदांच बोगसूंक तयार. वय देव आमकां सदांच बोगसिता पूण आमी बोगसूंक तयार ना. देवान आमकां बोगसिल्ले बरी आमी एकामेकाक प्रत्येक जाण आमच्या दुस्मानाक बोगसिचय म्हणलो संदेश आमकां आयच्या दोनूय वाचपा मुखांतर मेळटा. पयल्या वाचपांत आमी आयकता दानियल प्रवादीच्या वाचपांतलें जावन आसा. बेबिलोना घराच्या गुलामपणान कश्टल्लो लोक अशें म्हणटा, दुखेस्त काळजान आनी खलत्या मनान देवा लागीं मागता. आमकां फुडारी ना, आमकां राय ना, आमकां बली भेटोंक एक जागो ना, कुरपा मागोंक जागो ना. देखून दुखेस्त काळजान आनी खलत्या मनान लोक देवा कडेन मागता आनी देव तांचें उतर आयकता. आनी आयच्या वांजेलांत देव आमकां सदांच बोगसिता पूण आमी बोगसूंक तयार ना म्हणलो संदेश आमकां तयार मेळटा. देखून आमी आज ह्या संदेशा प्रमाणे आमकां मेळिल्लो बोगसण्याचो संदेश मनान धरून प्रत्येक जावन आमी कोणाक कश्ट येयलां, कोणाक दुख येयलां तांचो उडास काडून तांकां बोगसूंचे प्रयत्न करया. आनी कोणें आमकां दुख येयलां, अन्याय केला तांचे खातीर इल्लें चिंतून तांकां आमच्या काळजांतान बोगसूंक जाय आसची कृपा ह्या मिसा वेळार आमी मागून घेवया. देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसाने आमकां लाभच्याक आमी आमची काळजां तयार करया आनी आमकांच ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानाक तयार करया. देवाचे बोगसाने आनी कृपा आमकां मेळच्याक आमी सकट सांगता म्हणया, हांव पातकी सर्प दिता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो अनुसारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगेवन सदांच सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सपोदेदा देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. खणवळ्या बापा, तुजे सेवेक आमची जीण समर्पण तूं आमकां आपयताय आनी आमी सोडवण जोडूंक थांबनासतना तूं आमकां आदार दिताय. तुज्या दयाळ मोगान आमकां सदां काळ सांबाळ. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. दानियल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. आजारिया उज्यामध्ये उबो रावलो आनी ताणें अशें प्रार्थना केलें, तुज्या नांवा खातीर आमकां सदां काल सांडिनाका, तुजो करार रद्द करिनाका,
तुज्या इश्टा अब्रामा खातीर, तुज्या सेवका इजाका खातीर, तुज्या भक्ता इस्रायला खातीर तुजी काकुळत आमचे वयली काडिनाका. मळबाच्या नखेत्रां सारकी आनी दर्यावेळ्याचे रेंवे सारकी अगणीत संतत तुवें तांकां बसयली. सुम्या आमी आतां सगळ्या राष्ट्रां प्रास ल्हान जाल्या. आमच्या पथकांक लागून सगळे पृथ्वे वयर आज लोक आमची बेपारवा करता. ह्या काळार आमकां कोणूच फुडारी ना, प्रवादी ना, राय ना, होम ना, यज्ञ ना, अन्न बली ना, दुंप ना. तुज्या मुखार प्रथम फळां भेटोवंक आनी तुजी कुरपा जोडून घेवंक जागो ना. तरी दुखेस्त काळजान आनी खालत्या मनान आमी येता. आमचो स्विकार कर. बोकरांच्या आनी पाड्यांच्या वा हजारांच्या हजार पुस्ट शेळयांच्या होम बलयां भशेन आज आमचें बलिदान तुका मानू. सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करूंक आमकां निर्मी, कित्याक तुजेर विश्वास दवरतात तीं केदींच लजेक पडची नात. आतां आमी सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करता, तुजी भिरांत धरता आनी तुजें मुखामळ सोदता. आमकां लजेक पडोवंक दिनाका. बगार तुजे दुलोबायन आनी तुज्या व्हड काकुळतीन आमकां चलय. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. श्लोक. तुजे काकुळटीचो उगडास कर सरस्परा, सो उजवाड कर सरस्परा. तुजे वाटो म्हाका ओळखूंक दी सरस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या सताचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हर, म्हाका शिकय. कित्याक तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोक. देखून दीस रात तुजेर हांव विश्वास दवरन आसां. श्लोक. तुजे काकुळटीचो उगडास कर सरस्परा. उगडास कर सरस्परा. सुरवेर तावन तुवें दाखयलेलें विश्वासीपण केदींच विसरा नाका. पुर्विल्ल्या काळांचो तुजो मोग म्हज्या तरणाटपणाच्या काळार केल्ल्या पातकांचो उडास धरिनाका. तुज्या निरंतरी मोगाक आनी बरेपणाक सरी जावन तूं म्हजो उडास कर. श्लोक. तुजे काकुळटीचो उडास कर सरस्परा. सरस्पर बरो आनी आपल्या उतराक सुखाना तो. वाट सुकलेल्यांक तो सारके वाटेक हाडटा. कालत्यांक सताच्या मार्गान तो चलोवन व्हरता. दुबळ्या धाकट्यांक आपल्यो वाटो तो दाखयता. श्लोक. तुजे काकुळटीचो उडास कर सरस्परा. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरित्राया. आतां तर म्हणटा सरस्पर, सगळ्या काळजान म्हजेशी पाटी येया, कित्याक हांव सगळोच बळो आनी काकुळदार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरित्राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे असो. सामात्या प्रमाणे समिया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तवळ पेद्रोन जेजू सरशी येवन विचारलें, सोमिया म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार कितले फावटी हांवें ताका बक्षिसय? 7 फावटींगी. जेजून ताका जाप दिली, 7 फावटी न्हय, बगार 7चे 70 फावटी. सर्गींचे राज अशें म्हणयेत. एक रायान एक फावटी आपल्या साकरा लागचें लेख घेवंक खुशी वेली. लेख घेवंक धरलें तितलेंच करोडांनी ताका देवें आसलेल्या एकल्याक ताचे मुखार हाडलो. पूण फारीक करून ताचे लागीं कांयच नातलें देखून ताका ताचे भायल्या भुरग्यांक आनी ताचें म्हण आसलेलें सक्कड विकूंक जाय म्हणून ताच्या धनयाची हुकूम जाली. तवळ तो साकोर धनयाच्या पांयां पडोन, म्हाका थोडी पुरसत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करतां म्हणून पराती लागलो. धनी साकराचेर मोवाळ्ळो आनी ताचें रीण माफी करन ताका वसोंक सोडलो. पूण हो साकोर भायर गेलो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो एक सांगाती साकोर. ताणें हाका 100 रुपया देवें आसलें. हाणें ताका धर्न उबो केलो आनी ताचो गळो चिरडून म्हळें, म्हाका देवें आसा तें आतांच फारीक कर. तवळ तो सांगाती साकोर ताच्या पांयां पडोन, म्हाका थोडी पुरसत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून पराती लागलो. पूण हो साकोर ताका आयकना जालो. मात्र न्ही, ताणें रीण फारीक करीसर ताका हाणें बंदेन दवरलो.
घडिल्ली संगत पळोवन हेर साकरांक भोव चड दुखलें आनी जाल्ली सगळी गजाल तांणी येवन आपल्या धनयांक कळयली. तवळ धनयान त्या साकराक आपणा हुजीर आपोवंक लावन म्हळें, नश्ट्या साकरा, तुवें म्हज्या लागीं पोरांतलें देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें, तर हांवें तुजी दया केल्ल्या बरी तुवेंय तुज्या सांगाती साकराची दया करीजे आसली न्ही वे. धनी इतलो रागान पेटलो की आपणाक देवें आसलेलें तें सगळें फारीक करता म्हणसर त्या साकरा ताणें कासाब्यांचे अधीन केलो. आनी तुमी हर एकलो तुमच्या भावाक काळजान थावन बक्षिनान जाल्यार म्हजो सर्गीचो बापय तुमकांय तशेंच करतलो. देवाचे उतर हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजो भाव म्हजेर सूख करी जाल्यार कितले पोटी हांवें ताका बक्षी जाय विचारता पेद्रू जेजू लागीं. आनी जेजू म्हणटा, पेद्रू म्हणटा 7 पावटी गी, पूण जेजू म्हणटा 7 पावटी न्ही, बगार 70 पावटी. म्हळ्यार देवाच्या बक्षान्याक गड ना, नीत ना, तितली वर्ती जावन आसा देवाची काकुळत. तर बक्षाने म्हळ्यार कितें? एक ल्हान भुरगें अशें म्हणूंक लागलें, फॉरगिवनेस is a wonderful fruit that gives fruit even to the person who throws stone at him, at the tree. बोक्साने जावन आसा एक सोबीत रुचीक फळ, एक रूख दिता, ताका पत्रांनी पत्रोडिल्ल्या मनशाक समेत ते रुचीक फळ दिता. सांत क्लेमेंट अशें म्हणटा, बोक्साने जावन आसा एक क्रिस्तांवपणाचो गुर्त, आनी कोण एकामेकाक बक्षिना तो क्रिस्तांव केदींकच न्हय. आनी महात्मा गांधी अशें म्हणटा, कोण बक्षिता तो एक सक्तिवन मनीस आनी कोण बक्षिना तो एक अस्खत मनीस. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सांत ऑगस्टीन अशें म्हणटा, कोण बक्षिता तो देवाक ताच्या काळजांतावन अर्गान दिता. आनी फॉरगिवनेस इज द हायेस्ट फॉर्म ऑफ थँक्स गिवींग. उत्तीम तरान देवाक अर्गान दिवचें जावन आसा एकामेकाक बक्षोवचें. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत आमी आयकलें, देव बक्षिता, पूण बक्षाने स्विकार केल्लो मनीस ताच्या साकराक बक्षिना. ह्या 20 आनी 1 शतमानांतलें अत्यंत वर्तें समस्या जावन आसा हें आमी एकामेकाक बक्षोवंक तयार ना. देखूनच आमकां पळोवंक मेळटा सगळ्यांनी ती हिंसा, लढाई, झगडे आस्ती खातीर जावं दी, ह्या दुसऱ्या खंयच्याय कारणा खातीर जावं दी, झगडे, लढाई, मारफार, खून, लूट. पूण असेंत चलत जाल्यार संवसारांत शांती आनी समाधान खंयसर आसा ना. So therefore the need of the hour is to forgive one another, especially our enemies. आमच्या दुश्मनाक बक्षोवचें. ह्या घडये जर तर आमी बक्षिना आज, फाल्यांचो संवसार कितें जाता म्हण आमकां समजना. अशांतीन, असमाधानेन आनी विविधता हिंसांनी, लढाई झगड्यांनी बरोवन आसतलो. देखून एकामेकाक बक्षोवचें जावन आसा अति गरजेचें. हेंच जावन आसा क्रिस्तांवपणी बक्षोवंक एकामेकाक. पूण आमकां अन्याय केल्ल्यांक, आमकां कठीण धगधणी दिल्ल्यांक, आमची आस्त पास्त भितर गेल्ल्यांक, विविध रितीच्या समस्यांनी रेवडायल्ल्यांक तांकां बक्षोवंक आमकां साध्य जायत गी भोव कठीण सवाले. आनी तसल्या मनशांक बक्षोवंक आमकां साध्य ना तशें दिसता. म्हजो स्वामी, म्हजो सोडवंदार म्हाका बक्षोवंक कृपा दिता. कित्याक तो कुर्सार वळवळतना ताच्या दुश्मनांचेर दिश्ट घालन अशें म्हणटा, बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात पूण नेना. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमकां अन्याय केल्ल्यांक, आमचे सर्वनाश केल्ल्यांक, आमच्या मोतीची पिडा आमकां येसें केल्ल्यांक, स रितीन कश्टिल्ल्यांक आमकां बक्षोवंक साध्य आसा. जर जेजून आमकां बक्षिला, तसो जीव दिला, तर आमकांय एकामेकाक बक्षोवंक साध्य आसा म्हणलें हेंच घडीत करून दाखयता. देखून आयच्या दिसा प्रत्येक तरान देवान आमकां बक्षिल्ले बरी,
देवाचो संदेश आयच्या वचपा मुखांतर मेळ्ळो संदेश आमच्या मनांत धरून कोणे आमकां अन्याय केल्या, कोण्याक आमकां मस्त कश्ट दिल्यात, दगद दिल्यात, आमचें समाधान तांणी विभाड केला, नाच केला, तसल्यांचो उडास काडन आमी तांकां आमच्या काळजांतान बोगसूंक जाय आसची कृपा आनी आदार आमच्या सोम्या जेजू मुखांतर मागया. आमेन. गीत नंबर D1 538 पेज नंबर 38. आबा बाबा सर्गीच्या घेवुंडो घेवा रक्ता मासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलू उंड्या वायना संगी बापा जीवन आमचे दिता तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे कंचे आमकां नाका. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयशे बच्चा जावा सर्वेस्पर म्हणून घेव. सर्वेस्परा मोगाळ बापा, ह्या सोडवण्याच्या बलये वरवीं आमच्या पातकांतली आमकां नितळ कर आनी आमची जीण तुका मानता तसली जावं दी. ह्या मागणी आमी करता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सवकाळी आनी सवतेय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या कुडीक आमी दंडवण दितना अवगुणांचेर तूं बळ मोडताय, आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ससनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणतात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्परा हे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय, ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरण सोसवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासूंक तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान 3 वसलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत, पातकांचे बोगसाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशा पसत तें वरावतलें, हें म्हज्या उडासाक करात.
Pavartaso gut purgatoria. Sumi Jesu melo, Sumi Jesu melo, Sumi Jesu jivan zara. O bhavarta so ami pargarta, Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवण्याची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतल्या आम समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, पेटा पौल साल्डन आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तुमकां कोतकर ह्या दिसांनी कोविड-19 आनी इतर पिड्या वरवीं सरलेल्या सर मालगाड्यांचो आमी उडास करता. बापा तांकां समेस्तांक तुजे मोकामाळाचो परजळ पळोवचे भाग फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जोजेतीचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुजे फर्नांडमेट्स, ह्या सुडीचे सांत मार्तीर, त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटत तांचे सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आज आमकां मेळिल्लो बोगसाण्याचो संदेश मनान धरून एकामेकाक आमी बोगसूंक जाय अशी कृपा जेजूच्याच उस्त्रा मुखांतर आतां आमी मागून घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पुवेज जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बोगसिता तशें आमची पथकां बोगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदारका कुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कितें आरज बोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दमदुतामुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. एकवटान सांबाळ, तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाचो कुर्तू जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक पयलीं आमी सुभागी. सम्या तुवें म्हजे म्हाका फावना भलायकी मेळटली. आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळो. कुमगारचें गीत नंबर E12 5 53 पेज नंबर 53. Somia Barbosa, tu somia Badraso,
रक्षक तू दय दिवसो जिनी येजूजा जय दिवसो बेना कसले संकरा झाल्या रे वारे वादळ भोवती उठल्या रे फांकय उजवाड दयेन मुजेर तुझे सोम्या बरबोसो तू सोम्या बरबोसो तू सोम्या भद्रासो रक्षक तू जय दिवसो जिनी येजूजा जय दिवसो प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या पवित्र जेवणात आम्ही वांटो घेतला, ताचे पसत तुका दिन वासून विश्वासान तुजे लागीं आमी मागता. आमची सगळीं पथकां बोगोस दिसान दिसांच्या गरजांनी तूं आमकां आदार दी. मोगान आमची राखण कर म्हूण आमी मागता आनी तुज्या दैवीक जिवान आमकां अदीक अदीक बर हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे गीत नंबर G12 5 17 आणि 2 पेज नंबर 72. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक म्हज्या सुख संतोषा सोम्या तुजो सांगा सोता. हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखां सोम्या तुजो आधार मारता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवान क्रिस्ताचे कृपेन नेर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.